पिताचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तो वमूक फाव जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्याच ख्रिस्तांच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तन 20:7 ओळी 1 म्हणटा बघाचनू आयच्या दिसा तो देव आम्हा सर्वांक आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरून दी. आयचो दीस म्हज्यान आनी तुज्यान सरोंक जायना जावफ्रो आयचो दीस आमकां कश्ट पडटे आसा जावफ्रो. आयचे दीस इराय मुतीत आसा जावफ्रो. आम्ही अस्कज जाल्यार जावफ्रो. आज तसो देव आयचो दीस ताच्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन बोर आयचो दीस चलो आमकां धैर्य बळ घटाय आदार दितालो. उतार म्हणटा कीर्तनांत 20:7 ओळी 1 म्हणटा देव आमची दया करू आनी आमकां आशिर्वाद दिव. परतून म्हणटा देव आमची दया करू आनी आमकां आशिर्वाद दिव. आपल्या मुखामळोचो प्रकाश आमचेर फांको. सगळे म्हणया देव आमची दया करू. देव आमची दया करू. देव आमची दया करू. देव आमची दया आनी करू. आमकां आशिर्वाद दिव. आणि आमकां आशिर्वाद आनी दिव. आमकां आशिर्वाद दिव. आणि आमकां आशिर्वाद आपल्या दिव. मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आपल्या फांको. मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आपल्या फांको. मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आपल्या फांको. मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमच्या कुटुंबाच्या सौर सान्याचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्याचेर फांको. आयच्या दिसा देवाच्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर मात्र न्हय सगळ्या आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सान्यांचेर आज फांको. कित्याक ताच्या किरणान भलायकी आसा. परत म्हणटा Psalm 34 वर्स आमकां 5 म्हणटा की नदर ताचेर लायली वय जाल्यार हर एक दिसा आमचे मुखामळ भर जळटे आसा. मात्र न्हय हर एक दिसा आमच्या जिवितान आशिर्वाद देवान येता. त्या खातीर म्हणटा की कीर्तनांत 20:7-8 होळी 19 आमकां म्हणटा की Psalm 68 वर्स 19 and 20 म्हणटा की सदैव सावन सर्वेस्पर सदैव सावन दिसान दीस मिनटान आमचे वोचे ते वकलता आनी आमकां सुटका आनी सडवंट लाभयता. उतार म्हणटा सदैव सावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भारत ववयता. देवस आमचो सडवंतदार. देवस आमचो आदार. देवस आमच्या सांगात आसा. परत म्हणटा आमचो देव तारणाचो देव. आमचो देव जिवंत देव. आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो देव. आमचो देव आमच्या संकश्ट समस्येंतल्यान सोडयतलो देव. आमचो देव पडल्ले आमकां ओकल धरतलो देव. आमचो देव आमच्या हाताक धर चलयतलो देव. आमचो देव भगवाल्ल्यांक नीट उबे करतलो देव. आमचो देव भगवाल्ल्यांक नीट उबी करतलो देव. आमचो देव आमची खंत जाल्यार पयस करतलो देव. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा त्या देवा सांगता आमी बळवंत जावं रावया. त्या देवा थंय आमी बळवंत जावं रावया. ताका स्तुती करया. ताका वाकडी घडी आमची दोळां आमी धांपया. हात आमचे उक्ते दवरया. बापा
तुका आमी अर्घ दिता बापा. तू आमचो विस्वासी देव, आमकां राखून व्हरतलो देव, आमकां सांबाळून व्हरतलो देव. आमच्या कश्ट अनवरांमध्ये, आमच्या अस्कतकायमध्ये उभे राहून आमकां घाटाई दितलो देव जावन आसाय बापा. आमी सोलवाल्यारी परतून आमकां नीट बेकन आमकां जैत दितलो, जैते वंतून जावन आसाय बापा. तुज्या बासोण्या खातीर, तुज्या उतरा खातीर, तुज्या काकुती खातीर आमी काळज जाता. तुका आमी अर्घ दिता, वाकंटा दिनवासता. म्हज्या मोगाच्या न्हू फिलिपिकराच्या पत्रांत 24:4 एगडी वाचया. फिलिपीन चॅप्टर 4:13 एगडी वाचया आमी. म्हाका बोल दितले सोबे म्हाका बोल दितले सोवे सर संगती करूंक हांव शकता. सर्व संगती करूंक हांव शकता. हांव शकता. म्हाका बोल दितले सोवे सर्व संगती करूंक हांव शकता, हांव शकता. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांवें एक ल्हानशे एक व्हिडिओ पळयल्लो. तो व्हिडिओ अशें आसा की एक हनी बी तुमकां कळयता, मोवाचो मूस म्हणटा हनी बी तुमकां कळयत आसा. तो हनी बी वेता आनी खंय फुलां आसा थंय तो मोव तो ज्यूस घेता आनी मोव उत्पन्न करन तो बरो एक गूड बांदता, बरो एक गूड बांदता. आनी हो गूड बांदिचे जाल्यार जायते कश्ट काडटात. ते सगळे वेतात, हनी हाडटात, म्हळ्यार मोवाचें तूप हाडटात आनी बरो एक गूड बांदता. ह्या मनशाच्या दोळ्याक तो दिश्टी पडटा आनी तो बडयेन काडटा आनी सगळे मोव तो घेवन वेता. एक माकोड हे पळोवनच आसा बारीक कुशेन हनी बी वेता, सगळे ज्यूस घेवन येवन गूड बांदतात. तातूंत मोव सगळे जमो करून दवरतात, जमो करून दवरता, जमो करून दवरता. जमो करून गूड व्हड जावंक न्ही एक व्यक्ती बडी घेवन येता, तपता आनी सगळे ते गुडांत आसता मोव घेवन ताच्या घरा वेता. हो माकड पळोवन आपणांतल्यान हांसोंक लागता आनी हनीबीक म्हणटा की इतले वावर काडले तुवें, इतले वावट काडले तुवें, कितें फायदो जालो. सगळे तुजें आसता तूप, हनी हनी तो व्यक्ती घेवन गेलो. ताकाच हो मोवाचो मूस ताच्या कापालार बरो एक कीस दिवन म्हळ्यार बरो एक दाग दिवन म्हणटा की हांवें कितल्या कश्टान बांदले सगळे तूप आसता, मोवाचें तूप आसता सगळें घेवन गेला जांफरो. म्हज्या भितर तितलीच सकत आसा गे आनीक गूड बांदून तांतूय तितलेच मोवाचें तूप जमो करून तितली सकत आसा. त्या खातीर परतून वाचचें आमी फिलिपीन चॅप्टर 4:13. देवसार कितली कुतांत्रां तुवें जिवितान करूं दी, पिडा वयर पिडा हाडून दी, कश्टा वयर कश्ट हाडून दी, दुखा वयर दुख हाडून दी, बेसरा वयर बेसर हाडून दी. तुज्या भितर आसली सकत त्या देवाची जावन आसा. तुज्या भितर आसली सकत त्या देवाची जावन आसा. देवाचो बळवंत आत्मो, कित्याक सांत पावल म्हणटा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 अशें म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मो तुज्या भितर वस्तिकान आसा. संवसाराचो आत्मो न्हय, संवसाराचो आत्मो म्हणटा तूं वेस्ट गेलाय, तूं आनी डब्यान कांय प्रयोजन ना. बट देवाचो आत्मो म्हणटा तूं भितर आसतो दैविक आत्मो, भिया नाका, हांव तुज्या भितर आसा. जेन्ना पर्यंत देवाचो आत्मो तुका चलोवन व्हरता, जेन्ना पर्यंत देवाचो आत्मो तो गायड करता, लीड करता, त्या खातीर पळया जुजेचे परतून म्हाका बापूरबायेची एकच बापूरबायेची ते एक पॅसेज बरी जावची. कितें म्हणल्यार जुजेच्या हर एका घडये, हर एका वेळा तो देवा तें बळवून चलो, देवाच्या आत्म्याचो ताळो ताणें आयकलो. म्हज्या मोगाचो तुमच्या भितर आसतो आत्मो संवसाराचो आत्म्या बरेचो न्हय. तुमच्या भितर आसतो आत्मो कावचेणेचो आत्मो न्हय. तुमच्या भितर आसतो आत्मो सोलवणेचो आत्मो न्हय. तुमच्या भितर जण एकला भितर आमच्या भितर आसतो आत्मो देवाचो, सर्ग आनी संवसार आसल्या देवाचो पवित्र आत्मो आज म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर आसा. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा न्ही एनय्या 8 वर्स जाता हांतुळणार आसता. एनयाक म्हणटा की एनय्या जेजू तुका बरो करता. देवाचो दैवीक आत्मो प्रत्येक लीड करता की 8 वर्सां हांतुळणार आसा जांफ्रो तो उठोवंक जायना जांफ्रो जाल्यार आज जेजू तुका बळ दिता. उठ, तुजें हांतुळ घे आनी चल. म्हज्या मोगाचें
आज देवाच्या आत्म्यान आम्ही बरोवंक जाय, देवाच्या दैवीक शक्तीने बरोवंक जाय, देवाच्या आत्म्यान भरून आम्ही हर एक दिसा बळवंत जायचे जाल्यार हर एक दिसा एवकरिस्ताचे दैवीक शक्तीचो अनुभव आम्ही करूंक जाय. आज म्हणटा उतार आमकां 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 4 एकडे पहिल्या जुवांच्या पत्रांत 4 एकडे वाचचे आम्ही. तुमची सवय आसा तो आत्मा तुमच्या सवे आसा तो आत्मो संसार सवय असलेल्या संसारात सवे असल्या आत्म्या प्रास आत्म्या प्रासड बळा दी. बळा दे. संसारात असते आत्मे जावं फ्रो आमकां सकयल घालतात, आमच्यान जायना जायते नेगेटिव्ह आम्ही आयकता ह्या संसार न्यूज आणि हे सगळे घेता, सगळे नेगेटिव्ह. आज देवाचो आत्मो तुका पॉझिटिव्ह शिकयता. तुका भिया नाका, धैर्य घे, हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुका आदार दिता, हांव तुका बळ दिता, खावचें नाका. आज तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतोन दवरला. परतून देवाचें उतर म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 19 एंडाची वळी वाचची आमी घडी. आम्ही देवाचे म्हूण आमी जाणा, आमी देवाची म्हण आमी जाणाव. हे एक आमकां इम्पॉर्टंट जावन आसा. हर एक दिसा हांव देवाचो, हांव देवाचो, हांव देवाचो, हांव देवाचो, देवाचो पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसा. देवाचो पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसा, देवाचो पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसा, देवाचो पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसा. त्या खातीर हर एक दिसा पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकोंक जाय. हर एका घडये पवित्र आत्म्याची सकत आमी अनुभव करूया. मुखार वाचचे आमी. देवाच्या पुतान संसार येवन देवाच्या पुतान संसार जेजू क्रिस्तान संसार येवन खऱ्या देवाक ओळखून घेवंक खऱ्या देवाक वळखोंक आमकां गिन्यान दिला. खऱ्या देव वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला. खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला. म्हज्या मुखार न्हू एका तरणाट्यान फाटल्या दिसा सांगली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. हो तरणाटो सुमार तेंपा पयले म्हाका मेळ्ळो आनी हो मेळ्ळ्या वेळा म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजे भितर एक व्हडली अस्कत काय आसा. ह्या अस्कत भायर येवंक जायना. परतून परतून त्याच एका अनिश्काळपणाच्या खोट्या पातकांत हांव पडून आसा. हांवें इतलेंच म्हणलें ब्रदर हांवें जायते प्रयत्न केला म्हज्यान जायना. बट म्हाका बरो जायचें म्हूण मौन आसा. म्हाका तांतू मुखार वचूंक नाका. हांव तांतू कश्टांत आसा. हांवें रितीऱ्यो केला. हांव देवस्पणी भुरगो जावन आसा. एंटायर म्हजें कुटुंब मागण्यांत आसा. पूण म्हजेर भितरली अस्कत काय कोणाक सांगू नाका आनी तुतान भायर येची. हांवें इतलेंच सांगलें तुवें रितीऱ्यो केले, मागणे करना सेम देवाचें तर वाचताय आनी तुज्या भितर मौन आसा, तुज्या भितर आशा आसा. हांवें भायर येयचें म्हणून एक काम कर, सदां मिसांव बस आनी बस त्या जेजू मुखार. त्या जेजूक सांग जेन्ना उंटो वयर उबारता आसतना जिविताच्या उंड्या हे म्हज्या भितर इतलेंच माग. येताना सदां मिसा वेचचें, पयले वचून बसचें आनी जेन्ना उंडो उबारता खाल्स उबारता आसतना ताणें मागोवंक सुरू केलें. तो म्हणटा 15 दीस म्हाका कुंभार घेवंक जावना. 16वे दिसा हांवें बरो आपुरबायन कुमसा जालो आनी जेजूक सांगलें आज हांव तुका सेवता जेजू. एक दीस म्हाका ह्या पातकांत हांव सोडय. एक म्हण म्हज्या मोगाचें न्हू. हो तरणाटो हर एक दिसा मिसा वेतालो, एवकरिस्तांतले जेजू घेतालो आनी एक दीस म्हाका पवित्रपणान जियोंक म्हाका आदार दी. दीस पाशार जाले, सदांच एवकरिस्त सेवतालो. तो तरणाटो म्हणटा गे एवकरिस्ताची अशी सकत गे ब्रदर म्हज्या भितरल्यान कंप्लिटली म्हाका परिवर्तन केलें. मात्र न्ही हे पाताक हांव करता म्हणलो उडासच म्हाका ना. हे पाताक हांव इतलीं वर्सां हांवें करून आयलो, इतलीं वर्सां करत आसलो, ह्या बंदखणी सांपडला म्हणलें म्हाका उडासच ना. एक नवें जिवीत म्हाका कळीत ना त्या बरी जेजून भितरल्यान म्हाका पेकोवन येयला पयली. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक हर एक दिसा हांव एवकरिस्त म्हणटा म्हणल्यार रे हा सर्व भावनेची आज टेस्टमनी अशें आसा की आमी एवकरिस्त ते बळवंत जाल्यार देवाच्या उतरां ते आमी बळवंत जाल्या कारणा खातीर आमी परिवर्तन जाल्या. हांगाच ते
आमी कोडणी येव क्रिस्तांत चिजू जेन्ना तुज्या काळजांत येता ती आशा तुज्या भितर आसा तो चिजू भितरला तुका बदलिता भितरला भायली पे कोण इम्पॉर्टंट न्ही जावं फॉर तकली फडाफड जावं फॉर कॅन्सर जावं फॉर गांठीची सूज आसा जावं फॉर स्वास करून कश्ट मारता ही पुरा भायली पे कोणी भितरली पे कोणी केदाळ तुका लाभता हमेशा एवरी डे तूं भायली पे कोणी जोड घेवंक शकताय त्या खातीर सांत पौल म्हणटा तूंच देवाचें मंदिर आत्मो देवाचो तुज्या भितर वस्ती करना आसा तुज्या भितर वस्ती करना आसा त्या खातीर संवसाराच्या भायर असले आत्म्यात थंय तसले न्ही तुज्या भितर असलो आत्मो बळवंत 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 इकडे आमच्या दोळ्या दांपया त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया गायनान सगळी सांगाता मेळून रायच्या रायाक अर्घा दिवया रायच्या रायाक स्तुती करया रायच्या रायाक वाकणया आनी म्हणया वेळार तुझी सोबा वय सुम्या बाबा सरशी म्हाका पावय जेजू तो म्हजो राय जावन आसा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं हर एक दिसा म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय कशी तुजी सोबाय जेजू बाबा सरशी म्हाका पावय दिताय मान्ना तुजे उतार आनी तुजे दैवीक सत्यान भर म्हाका आदार दिवन आसाय जेजू तूं रक्ता मासाचे जाताय जाताय खाण सर्गीचे पिवन कुरपे सरीचे दिताय मान्ना बाबा तुका अर्घा दिता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागता बाबा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत आमचेर वाळून येवं दी आज म्हज्या आत्म्याचेर चिन्नाचेर कुडीच्या सर्व विश्वाचेर तुझ्या रगत वाळून येवं दी संवसाराच्या खोट्या सत्तेक खोट्या बंदकणीक भुलानाशे तुझे थंय बळवंत जावन सदांच मुखार वयची कृपा आदार बळ म्हाका लाभय सुम्या तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर तुझ्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सुम्या आज मागता निरासपणान जियेतल्या कश्टान पडल्या दुबळेक सांपडल्या कोणाचे इंटरव्यू आसा भायर विजाक एप्लाय करना आसा तर आज कश्टाक वळख जाला ती ताची विजा तांच्या हातांत ना आज कोणाचे इंटरव्यू आसा जेजू थंय आपोट आनी हात लाय बळवंत कर जेजू तांकां आज कोणाचे मेडिकल आसा कोणाचो किमो आसा कोणाचे आज डायलिसीस आसा हे जेजू तुझ्या रक्तांत तांकां नितळ कर आज मागता हांव सुम्या तुझ्या उतरांत तांकां जिवाळ कर जेजू आज मागता हांव विशेष रितीन आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक तांचो दीस जावं दी नंदन असो आशिर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपे असो तुझ्या उतरांत तांकां तूं बळवंत कर जेजू सगळ्या वायटांतावन तांकां निवार सर्गीच्या सक्तीन जणेकल्यांक भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता वय सुम्या जेजू तुंच म्हजो राय तुंच म्हजो धनी तुंच म्हजो जीव दातर तुंच म्हजो आसरो कशी तुजी सोबा बापा सरशीण म्हाका पावय बाबा सरशी म्हाका पावय सुम्याक आमी अर्घा दिवया आनी हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी भलायकी इल्ली बिगडल्ली. त्या वेळार हांव भियेल्ली आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली. आनी आतां म्हजी भलायकी बरी आसा
कितेंच म्हाका प्रॉब्लेम ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17. अशें पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची वेनिकाची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेक काम नातलें आनी तें कामाच्या सोदनेर आशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजें धूव दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी भावार्थान मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाचे सक्तेन म्हज्या दुवेक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. कीर्तनान 18 ओळी 1 तावन 6 पर्यंत कीर्तन अपूर्वेन सांगतना वाचया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 18, 1-6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप, हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता. आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवड म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो, आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या वणयेची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हज्या वणयाच्या आंगार फोड पडले आनी तें कितलें वकात केल्यारय गूण जायनातलें. आनी त्या वेळार डाक्टरांनी बायोप्सी टेस्ट करीचें म्हणून आमकां कळयल्लें. तें आयकून आमी भियेल्ल्या. त्या वेळार तक्षण आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सर्व कुटुंबादारान दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी तिच्या भलायके खातीर मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां आजा पितरान 1 म्हयन्या नंतर तिचो बायोप्सी रिपोर्ट कान पळयत आसतना तिचो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या वणयेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नंडेची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हजो घोव सरल्ल्या नंतर म्हज्या नंडेन म्हज्या कडेन उलोवचें रावयल्लें. अचानक म्हणल्या बरी ताणें म्हज्या कडेन उलोवचें रावयल्ल्यान म्हाका बेजार जावन आशिल्लें. आनी आमचो संबंद घट्ट जावचे खातीर हांव सदांच सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव आमचो संबंद घट्ट जावचे खातीर मागोन आशिल्लीं. आनी आतां 2 वर्सां उपरांत आजा पितरान म्हणल्या बरी तें म्हज्या घरा आयलें आनी म्हाका काजाराक ताणें आपोवणें दिलें. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. ह्या वरवीं म्हज्या आनी म्हज्या नंडे मदलो संबंद घट्ट जालो. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. प्रेज द लॉर्ड मगाचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर विशेष ब्रेस्तराचे मागणें ह्याच ब्रेस्तरा मांडून हाडलां.
सजाच्या 4 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंत भायर दवरून विनवण्याचें मागणें आसतलें. ताचे उपरांत 6:30 वरां थावन 7 वरां पर्यंत पवित्र मिसाचें बलिदान, 7 थावन 9 वरां पर्यंत आर्गां वकाणी शिकोवन पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन मांडून हाडलां. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सम्याची दैवीक आशिर्वादां जण घेवया. तशेंच मोगाचेनो सोमारा थावन एक विशेष मांडावळ यूट्यूबाचेर 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या विशेष आराधनांत साम 18:28 सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो ह्या विशयांत आमी नियाळ करून पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेतल्या. सर भाव भयणी, व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधनाद्वारे जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत जोशुआ, ताका 11th IGCSE एग्जाम बरोवंक आसली आनी तातूंत त्या फायनल एग्जामान ताणें हायेस्ट मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सर्व कुटुंबादारां संगता मेळोवन सदांच उसार नासली हांव. तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत आमी सर्व कुटुंबादारां म्हज्या पुता खातीर मागोन आसली हांव. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुतान त्या एग्जामांत हायेस्ट मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 1:37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. जुडी म्हणली बहीण गोंयांत हांवन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे बर्थ सर्टिफिकेटीचे थोडे प्रॉब्लेम्स जाल्ले आनी ताच्या विशयांत हांवें एप्लाय केल्ले ते दळा म्हाका म्हजें सर्टिफिकेट मेळोंक आयकनातली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. तशेंच 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आजा पितरान म्हणल्या बरी थोड्याच दिसांनी म्हजी बर्थ सर्टिफिकेट म्हाका मेळ्ळी. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54:17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुफळ जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. लविना कुटिन्ना म्हणली बहीण मनेला पॅरिश जावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका टिचरीचें काम जाय आसलें आनी ताच्या इंटरव्यूआ खातीर हांव मस्त तेंपां तावन राखून आसली आनी एक दीस म्हाका इंटरव्यूक कॉल आयिल्लें आनी इंटरव्यूक वयच्या पयलें हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव त्या वेळार उसारनस आसली. तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव सदां भाग घेवन आसली आनी आतां देवाच्या दयेन साक्रामेंतांत आशिल्ल्या देवाच्या सक्तेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात म्हाका एक बऱ्यांतल्या बऱ्या इस्कॉलांत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91:15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. प्रेज द लॉर्ड. अनिल म्हणलो भाव उडुपी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, इकता म्हणल्यार एका भयणीक ड्रायव्हिंग लायसन्स टायमार मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो आनी तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव सदां भाग घेवन आसलो आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी त्या भयणीक ड्रायव्हिंग लायसन्स टायमार फावो जालां. देवाच्या उतरां मरिफात हें साध्य जालां. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 27:1. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पोर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरोंक जाय.